ताणे केल्या सर उपकारा येया गाव्यासर एका स्थाळ्या उल्हासम त्रिएक देवा गीतां गायनांनी अर्गां दिव्या ताणे केल्या सर उपकारा बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसू मोगाळ भावांनो आनी भयणींनो कशें भायर वारें आसा थोड्या पटी वादळां उडटात स्वाभावीक रितीन हे पृथ्वीर जाता आसतना असलींच वादळां असलींच अनवारां आमच्याय जिवितांत उडटात आमच्याय जिवितांत बळादीक लारां मारतात हो आमचो जण एकल्याचो अनुभव हे आदीं तावन जालां आतांय जाता आनी फुडेंय जाता आमी किर्तनांत पळयता थंयसर दर्या व्यापारांत आसलेले व्यक्ती आसले आनी ते दर्यान पणकर नासता आसतना तांकां वादळ मेळटा आनी ते आपायांत पडटात आयच्या दिसाचे सुवार्थेंत आमी पळयता जेजूचे शिष्य गलिलेयाच्या सरोवरांत आसात सरोवर उतरून वचोंक ते पळयतात आनी तांच्या जिवितांत ते वादळ उडटा पूण एक सत मोगाळ भावान आनी भयणीनो पवित्र पुस्तक आमच्या समोर दवरता तें कितें म्हळ्यार ह्या वाऱ्या वादळां वेळार आमचो देव आमचो सोमी आमचे लागीं आसा आनी त्या देखून आमचे सक्तेचेर आमच्या स्किल्स म्हणटा ताचेर न्हय बावार्थ दवरून बदलाक देवाच्या सक्तेचेर बावार्थ दवरून आमी रावता आसतना ती देवाची सकत आमकां सगळ्या अनवारांत सगळ्या कश्टांत आमकां ती भायर काडटा आनी त्या देखून आमच्या जिवितांत वादळां वारें येता आसतना ह्या देवाच्या सक्तेचेर बावार्थ दवरून आमी शांतपणी रावूंक आयचें देवाचें उतर आमकां आपयता आमचें शांतपणूच आमकां देवाच्या सक्तेचेर आसलेल्या विश्वासाचो गुर्त आमचें शांतपणूच देवाच्या सक्तेचेर आसलेल्या आमच्या विश्वासाचो गुर्त आनी तो विश्वास मोगाळ भावान आनी भयणीनो आमकां आमच्या वादळांतलें आमच्या कश्टा अनवरांतलें आमकां वाटयता तर असल्या विश्वासान असल्या बाबार्थान शांतपणी धैर्यान आमचें जिवीत जियोंक देव आमकां ताचो आधार दिवं दी म्हणून आमी मागया हे पवित्र रितींत मोगाळ भावान आनी भयणीनो फावो ते परी वांटो घेवच्याक आमची पथकां आनी आमचें उणेंपण उळकून घेवया सांगात आमी म्हणया हांव पातके सर पदवेदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणींनो म्हजो गुन्यांव उसारून सांगता मनान चिंतून आनी तोंडांत उसारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पथकां केल्यान हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो भोव और अपराध ह्या पासत भगवान सदांच अवकार मरयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणींनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थून मागता सर्व पदवेदार देव आमची काकुळट करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां ससनांच्या जिविताक पावूं
देवा उत्सर्गी आणि शांती ताच्या इस्ता संसारी सर्वेस्परा देवा सर्गीच्या राया सर्पोद्वेदान देवा बाबा आम्ही तुका नमस्कार करता आम्ही तुका दिन वाजता तुझ्या तर वैभवापासून आम्ही तुका वाकणता सोन्याचे सुख्रिस्ता बापाच्या एकट्याच पुता सोमिया देवा देवाचे शेळये तू संसाराचे पाप काटा आमची आपुलक तू बापाच्या उजव्याक बसलाय आमचे मागणे मानून घे कित्या पवित्रज्ञ सांगाती देवा बापाचे महिमे जेसू ख्रिस्ता एकलोच तू पवित्र एकलोच तू ईश्वर एकलोच तू परमेश्वर आमेन आमेन प्रार्थुया येकडे बरं आमच्या जण एकल्याच्या इराद्यां खातीर आनी कोणें आमकां मागोवंक सांगलेलें आसा तांच्याय इराद्यां खातीर आमी मागया. सर्वेस्परा सस्नांच्या देवा तुवें पदवाच्या भाग्यवंत आंतोनीक कर्या बाबर तसो हुशार प्रसंगदार आनी गरजे आकांतांत आसलेल्यांक सोतीर आसरो करून दिलोय. ताजो पाटलाव करून जेजूचो पाटलाव करूंक आमी शिकूं आनी सगळ्या आमच्या गरजां आनी ताची मजत आमकां मेळूं. आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो करो देव तुजे सगळे पवित्र आत्म्यांच्या एकपणांत जियेत आनी राजभर चलयता ससनांच्या ससना. उत्पत्ती पुस्तकांतले वाचप. दीस उदेवन येताना दुतांनी लोटाक तुर्त करूंक बळ केले आनी म्हळें उठ तुजे बायलेक आनी हांगा आसात त्या तुज्या दोगा दुवांगे आनी भायर सर नाजाल्यार शहराचे ख्यास्तींत तुमचोय जीव तुमी होगडयतलात. लोट कावजेलो देखून त्या मनशांनी ताच्या हाताक धरलो आनी ताचे बायले आनी दोगा दुवां सवे ताका शहरा भायर हाडून दवरलो. तांकां भायर हाडटस दुतां पैकी एकल्यान म्हळें तुजो जीव राखचे खातीर पळोवन वच फाटीं पळय नाका आनी खंय फालक्यांनी रावा नाका दोंगरा वयर धांवन वच नाजाल्यार तुजो जीव नाश जातलो. पूण लोटान म्हळें ना म्हज्या धन्या तशें करूंक म्हज्यान जावचें ना. तुज्या सेवकाक तुजी दया लाभल्या म्हजो जीव वाचूंक वर्ती काकुळट म्हाका दाखयलाय. पूण ह्या अनवराक सांपडून मरचे पयलें दोंगरार आसरो घेवंक हांव शकचो ना. हांगा लागसर एक शहर आसा थंय पळोवन वचोंक सलीस वय तें ल्हान तें जाल्यारय थंय पळोवन वचोंक आनी म्हजो जीव वाचोंक सोड. ताका ताणें जाप दिली बरें हो उपकार हांव तुका करतां. तूं सांगताय त्या शहराचो हांव नाश करचो ना. तुर्त कर आनी थंय पळोवन वच. तूं थंय पावसर म्हज्यान कांयच करूंक जायना. देखून त्या शहराक जोवर म्हण नांव पडलें. लोट जोवराक येवन पावतना सूर्य उदेवन वयर येतालो. सर्वेस्परान सोदोम आनी गोमोराचेर आकाशांतावन गंधकाचो आनी उज्याचो पावस वतलो. अशें त्या शहरांचो आनी सगळ्या फालक्यांचो शहरांनी जियेतल्या सर्व निवास्यांचो
आनी भुंयचे सगळे वनस्पतीचो ताणें नाश केलो. पूण लोटाचे बायलेन फाटीं पळयलें आनी ती एक मिठाचो खांबो जाली. सकाळी फुडें अब्राहम आपूण सर्वेस्परा मुखार उबो रावलो त्या जाग्यार गेलो. सोदोम आनी गोमोराचेर आनी भोंवतणीच्या सगळ्या फालक्यांचेर ताणें दिश्ट घाली. आकटांतल्या दुवरा परी धरणीतावन दुवर वयर येतलो तो ताणें पळयलो. पूण त्या फालक्याच्या शहरांचो नाश करतना देवान अब्राहमाचो उगडास दवरलो आनी लोट वस्ती करून आसलो त्या शहरांचो नाश केलो तेन्ना सर्वेस्परान ताका निवारलो. देवाचें उतर हें. तपासून काढ सर्वेस्परा, मुझी परीक्षा कर. मुझे मन आनी काळीज वरून घे. तुझी दया मया मुझ्या दोळ्या मुखार आसा आनी तुझ्या सता प्रमाणे हांव चलत आसा. तुझी दया मया सर्वेस्परा मुझ्या दोळ्या मुखार आसा. पथका बराबर म्हाका काण उडय नाका. रक्ताक तानेल्ल्या सवे म्हाका नास करी नाका. तांचे हात खोटेपणान बुरशे जाल्या. तांच्या हातांनी ते लोन्स घेता. तुझी दया मया सर्वेस्परा मुझ्या दोळ्या मुखार आसा. पूण हांव निर्दोशी जावन चलता. तूं म्हाका सोडय आनी म्हजी दया कर. मुझे पाय सारक्या मार्गार थीर आसा. जमलेले वर्सबे तुझी होगळी गांव गायतलो सर्वेस्परा. तुझी दया मया सर्वेस्परा मुझ्या दोळ्या मुखार आसा. तुझी दया मया सर्वेस्परा मुझ्या दोळ्या मुखार आसा. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. सर्वेस्पराची वाट हांव पळयोनच आसा. ताच्या उतराचेर हांव पातेवन रावता.
सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं तुमच्या सोवे आसूं मातेवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता महिमा तुका सोम्या उपरांत जेजू दोनीर सोडलो ताचे शिशी ताचे सांगाताक गेले अशें आसता सरोवरांत एकाच सणे एक व्हड वादळ उठलें दोनी वयर सयत लारां मारूंक लागलीं पूण जेजू न्हीद काडटालो तोवळ ताचे शिस ताचे सरशीं वचून ताका जागोवन म्हणाले सोम्या आमकां बाचाव कर आमी बुडटाव जेजू तांकां म्हणालो तुमी इतले बिजूड कित्याक कितलो उणो भावार्थ तुमचो आनी उठून वाऱ्याक आनी लारांक ताणें फरमायलें आनी सकट शांत जालें हें पळयलें मनीस विस्मीत जावन म्हणा लागले कसलो मनीस हो वारें आनी दर्यो लेगून ताचें उतर आयकतात देवाचें उतर हें वखणी तुका क्रिस्ता क्रिस्तांतय म्हज्या प्रितीच्या भावांनो आनी भयणींनो सुवार्थेचें वासाप आमी आयकलें जेजू आनी ताचे शिष्य गलिलेच्या एके तडीतावन आनी एके तडीक वचूंक त्या दोनीर भायर सरल्यात आनी ह्या गलिलेच्या मदगात येता आसतना एकाच सणे वारें वादळ थंयसर उरता आनी गलिलेच्या सरोवरांत हें सामान्य जावन जाता म्हणटात पूण हांगासर कितें गे म्हळ्यार गलिलेचो सरोवर म्हणटा आसतना तुमी एक ल्हानशें तळें म्हणून चिंतिनाकांत तळें न्हय सुमार मैलां रुंदायेचें तें सरोवर आनी वारें वादळ उठता आसतना एक शिस खंयसर आसात म्हळ्यार एका ल्हानशा दोनीर आसात आनी लारां त्या दोनीक मारता आसतना कितें जाता की म्हळ्यार उदक दोनी वयर भरून येता उदक दोनीच्या भायर आसल्यारच आमी सुरक्षीत भायर आसलें उदक भितर आयलें जाल्यार दोन बुडटा तशें म्हणटा आसतना आमी समजता शिस आपायांत आसात मरण तांकां लागींच आसा कोणें म्हणयत कोण ना तांकां उपयोन वचोंक जायना गे म्हणून कितले सकत आसल्यार कितलें तालेंत आसल्यार त्या वादळा मदें लारां मदें आनी तेद्या व्हड सरोवराच्या मदगात आसलेल्या शिसांक उपयोन तडीक पावचें सुलभेचें न्हय रेस्क्यू टीम थंयसर नातलें गे आतां जाल्यार रेस्क्यू टीम आसता न्हय गे थंयसर रेस्क्यू टीम नातलें दुसऱ्या मासले पाकतेल्यांक सयत उपयोन हांच्या रक्षणाक येवचें असाध्य आसलें तसली एक परिस्थिती और आकांतांत आसची परिस्थिती आनी असले एका परिस्थितींत एक विचित्र गजाल कितें गे म्हळ्यार जेजू कितें करनासा न्हीद काडनासा विचित्र गजाल आपाय केदो व्हड न्हय गे आपाय केदो व्हड शिसांचो आकांत केदो शिसांची बोब केदी व्हड जायत आनी असल्या वादळा आकांता मदें जेजू न्हीद काडनासा कसली विचित्र गजाल न्हय गे कसली विचित्र गजाल आनी सहज जावन शिस जेजू लागीं कितें म्हणटात तूं न्हीद काडनासाय आमी हांगा आपायांत आसा तूं आमचे खबरेर नाय गे तुका पडून वचों ना गे
आमी मरता आमचो नाश जावंक आसा आतां हाच्या विशयान तुका पडोवन गेल्लें ना गे आमच्या जिवाप्रास न्हीद तुका व्हड गे न्ही गे आमच्या जिवाप्रास न्हीद तुका व्हड गे तडपटे आमकां तशें जाता आमच्या भुरग्यांक जावं पुरो आमकां जावंक पुरो न्ही गे आमी मोबायलार तडपटे आसता आमकां हे सगळ्यां प्रास मोबायलात व्हड जाता भायर घालें जाल्यार या पळय उजो पेटला रे आमी मोबायल सोडचें ना न्ही गे तडपटे तितलें आमी रिगोवन बुडोवन वेता आवयन आपयलें आयकना घोवान आपयलें आयकना थोडे भुरग्यान आपयलें आयकना तुजें घालें सायबीणी वगैरे राव म्हणटा हांव न्ही गे बोब घालता आमी बोब घालता मग्न व्यस्त जावन आसता हांगासर मोगाळ भवनान बेनिनो जेजूय ह्या सगळ्या बोबेक ह्या सगळ्या पायाक कितेंच गण्य नासलेल्या बरी थंयसर तो न्हिदोन आसा आमी पळयता मोगाळ भवनान बेनिनो हांगासर तूं कांय आमच्या खबरेर नायंगे म्हळ्यार तें सवाल त्या जेजूक मारता आसतना येता आसतना जेजू पयलें कितें करता आमकां हांगासर इल्लो व्यत्यास आसा मार्काची सुवार्ता आनी आज वाचलेली मातेवाची सुवार्ता ती तुमी दोनी कंपेर करून पळयल्यार सरी करून पळयल्यार दोनी गणितां आसात 3 वांजेलिस्ट सयत ही गणितां आमकां दितात इल्लेशें सोडून आसा हांगासर कितें जाता की म्हळ्यार पयलें जेजू कितें म्हणटा की म्हळ्यार तांच्या लागीं उलयता तुमचो उणो बवर्त गी कितें कित्याक तुमी इतले बिजोड म्हणून ताचे उपरांत वारें शांत करचें थंयसर घालां पूण मार्काचे सुवार्ते गेल्यार थंयसर आमकां कितें पळोवंक मेळटा की म्हळ्यार हें सवाल शिसांतावन आयिल्ल्या कुडले जेजू तांच्या लागीं उलयना बदलाक पयलें कितें करता की म्हळ्यार तो दर्याक बेश्टायता आनी वादळांक ह्या लारांक फर्मायता बेश्टायता आनी फर्मायता ताचे उपरांत तो विचारता कित्याक इतलो उणो बाबार्थ तुमचो गे म्हणून कशें जावं दी आमी हांगासर पळयता शिसांच्या ह्या सवालाक जेजूची प्रतिक्रिया 2 रितींची वाऱ्याक बेश्टायता आनी लारांक फर्मायता आनी ताचे बेश्टावण्यान ताच्या फर्मान वारें लारां आयकतात आनी सगळें शांत जाता मोगाळ भावानो आनी भयणीनो हांगासर जेजू ताच्या उतरांनी ना म्हाका तुमचो हुस्को आसा तुमची खबर आसा म्हणून उतरांनी सांगच्या परस चड ताच्या घरण्यांनी तो सांगता आपणाक ताच्या शिसांची बिरमत आसा शिसांची खबर आसा म्हणून आमचो देव मोगाळ भावानो आनी भयणीनो आमची खबर नासलेलो आमचो हुस्को नासलेलो देव न्हय आमचो नाश आशेवचो देव न्हय आमकां पाड जायचें म्हणून आशेवचो देव न्हय बदलाक ताचेर विश्वास दवरतल्यांक सदांच ताची मजत दिवन वाऱ्या वादळांतलें राखचो देव सांबाळचो देव आनी हेंच आमचो स्वामी जेजू क्रिस्त थंयसर करता आतां जेजून एक सवाल विचारचें आसा तुमकां बाबर्थ ना गे तुमकां बाबर्थ ना गे हांगासर बाबर्थ म्हळ्यार कितें मोगाळ भावानो आनी भयणीनो बाबर्थ म्हणची गजाल येता आसतना 2 रितींनी आमी हें समजोवयेत एक कितें गे म्हळ्यार थोड्या सतांत थोडीं सतां आसात ताका आमची संमती आसा म्हणून आमी सांगची न्ही गे जावं पुरो मिसाच्या बलिदाना वेळार आमी बाबर्थाची उत्सारणी करता न्ही गे थोडीं सतां आसात आनी बाबर्थाची उत्सारणी करता आसतना आमी कितें म्हणटा अळे ही सगळीं सतां वय म्हणून आमी लेखता आमी घेता ताका आमची संमती आसा सतमंतान देवाक सरपदेदारा बापाक सर्ग आनी पृथ्वीच्या रचणाराक तो रचणार जेजू क्रिस्ताक ताचो एकलोच पूत आमचो सोमी कितें थोडी प्रपोजिशन्स म्हणटा आमी आसात ती आमी वय म्हणून लेखता ती जावन आसा एक बाबर्थाची बाबर्थ उसारणी करचे हांगासर मोगाळ भावानो आनी भयणीनो तसलो बाबर्थ तुमकां आसा गी ना गी म्हणून जेजू
विसारिना तुम्ही मोनोथेइझम या एकाच देवाक तुम्ही सतमनांत घे या पवित्र पुस्तक तुमकां दिल्लें आसा त्या पवित्र पुस्तकात तुमकां पातयेनी ना गे तसलीं सवालां आज जेजू विसारिना तें गरजेचें पूण जेजू हांगासर कसल्या पातयेण्या विशांत तो विसारता कसली पातयेनी आमकां पातयेनी आसा विश्वास आसा देव एकलो म्हणून आमी हर एकलो सत म्हणटा न्ही गे देवातें ते एक जाण आसात म्हणून आमी सत म्हणटा वेगळी न्ही गे ओके ती एक गजाल आनी एक गजाल कितें गे म्हळ्यार मगाळ बाबान आनी बेनीनो जेजू तांकां सांगता म्हज्या सक्तेचेर बापाच्या सक्तेचेर बापाच्या त्या पदवेचेर तुमकां पातयेनी ना गे विश्वास ना गे ट्रस्टिंग इन द पावर ऑफ गॉड नॉट इन योर पावर ट्रस्टिंग इन द पावर ऑफ गॉड त्या देखून मगाळ बाबानो आनी बेनीनो हे सवाल विचारतात तांकां तो ह्या सवाला मुखांतर देवाच्या सक्तेचेर देवाच्या पदवेचेर तांचो विश्वास दवरूंक तांकां आपयता आनी आजय ह्या सुवार्ते मुखांतर मगाळ बाबानो आनी बेनीनो आमकां देव आमच्या सक्तेचेर न्ही बदला ताच्या सक्तेचेर विश्वास दवरूंक तो आमकां आपयता ताका तुमच्या जिवितांत आयिल्ल्या हर एका वादळांत भायर काडची सकत आसा तुमच्या जिवितांत आयिल्ल्या हर एका अनवारांत तुमकां भायर काडची ताका सकत आसा तुमच्या जिवितांत म्हाका कळीत ना कितलें बरें आसा कितलें वायट आसा बरें आसल्यार बरेंच देव आमकां बरें करता पूण वायट आसा जाल्यार अनवर आसा जाल्यार अवघड आसा जाल्यार भियेनाकात देवाक सकत आसा तुमच्या अनवार तुमच्या जिणेक आतां मारून आसची लारां आपणुची लारां ती केदी वर्ती जाल्यार केदी अपायाची जाल्यार ताचे तावन तुमकां भायर काडूंक देवाक सकत आसा आनी त्या सक्तेचेर विश्वास दवरूंक आमकां आयची शुभ वार्ता आपयता आनी मगाळ बाबान आनी बेनीनो जेजू तशेंच करता थंयसर ताच्या सक्तेन सगळें वादळ तो शांत करता आनी थंयसर प्रशांतता येता आमी मीस सुरू करता आसतना तितलें वारें नातलें पूण जोरान पावस आयलो पूण आतां कशें पळया एकदम कोल जालें आतां शांत जालें तसली शांतता हाडची तुमच्या जिवितांत हाडची सकत त्या देवाक आसा त्या देखून हो विश्वास आमी दवरूंक जाय आनी असली शांतता थंयसर त्या दर्यांत आयिल्ल्या वेळार तांणी एक विचारचें सवाल आसा वो कोण ते एकामेका लागीं विचारतात कसलो मनीस वो वारें आनी दर्यो लेगून ताचें उतर आयकतात हू इज ही कोण मगाळ बाबान आनी बेनीनो जेजू कोण हांगा जेजूची आयडेंटिटी ह्या जेजूची वळख आमकां दाखयलेली आसा पूण ह्या सवालाक हांगासर जाप आसा की जेजू कोण म्हणल्यार सवालाक जाप आसा गे दिल्या गे जाप ना थंयसर एंड जाता ते एपिसोड एंड जाता पूण ह्या सवालाक जाप मेळत जाल्यार आमी पोरण्या सोल्ल्याक वचूंक जाय पोरण्या सोल्ल्यांत मगाळ बाबान आनी बेनीनो थंयसर एक किर्तन आसा तें किर्तन 107वें किर्तन बोळ 23 हें किर्तनां वाचून सांगता चीत दिवन आयकात दर्यांत तारवांचेर बसून भोंवतेल्या मनशांनी व्हड सागराचेर व्यापार करतेल्यांनी देखलीं सर्वेस्पराचीं कृत्यां आनी दर्याचे गुंडायेंत ताणें केल्लें विजमेतां आपल्या उतरान देवान वादळ उठयलें आनी वूंस लारां उबीं केलीं ते मळबा पर्यंत सडले मागीर पाताळांत पडले पळय वाऱ्याची तीव्रता कितली गे म्हणून थंयसर आसलेले मनीस एका रितीन वयर आकाशाक सडलेल्या बरें आनी पाताळाक देंवलेल्या बरें जालें तसली तीव्रता ताचे उपरांत आमी पळयता ह्या आकांतान तांचें काळीज उदक जालें तांचें काळीज उदक जालें धैर्य सुकलें बेबत्या भाशेन लोकोन ते आपणोवंक दोपडोवंक लागले
तांचे सगळे हिकमत नपैस जाली सगळे हिकमत ते चडावो जावन दर्यांत व्यापार करचे मनीस सादारण लारांक भियेतात गे सांगा ना ते लारां विरोध झुजचे मनीस न्ही गे तांकां हिकमती आसात उपयोग तांकां कळीत आसा पूण ह्या वेळार कितें जाता तांचे सगळे हिकमत नपैत जाली तरी आमच्या जिवितांत ती जाता न्ही गे आमच्या लागीं सगळें आसा कोण ना पयशे आसात दुडो आसा आनी कितें आसा मनीस आसात पूण असल्या सिच्युएशनार आमी पडटा गे ते खंयचेय उपकाराक पडनासलेलें जाता जाता गे खंयचेय उपकाराक पडनासलें जाता आमचो दुडूय आमकां त्या वखदार उपकाराक पडनासलेलें बरें जाता आमचे कॉन्टेक्ट्स थोड्या फुडें येदे व्हड कॉन्टेक्ट्स आसल्यार थोड्या फुडें तेय उपकाराक पडनासलेले बरें जातात न्ही गे आमी एक सुरीन जाता आपायान पडटा तशें जाता आनी उपरांत आमी पळयता आनी आपल्या कश्टांत ताणें सर्वेस्पराक उलो मारलो पळया असल्या एका सिच्युएशनांत कोणाक ताणें उलो मारलो देवाक सर्वेस्पराक उलो मारलो आनी तांच्या आकांतांतलें ताणें तांकां निवारलें ताणें वादळ शांत केलें आनी दर्याचीं लारां ओगी जालीं ती थंड जालीं देखून ते संतोसले आनी वचूंक सोदताले त्या बंदराक ताणें तांकां पावयलें पळया त्या देखून तें सगळें कोणें केलें थंयसर पर्ण्यासोल्ल्यांत कोणें केलें कोणें केलें देवान केलें सर्वेस्परान केलें तेंच जें कितें पर्ण्यासोल्ल्यांत जालां तें आतां हांगासर जातें आसा नव्या सोल्ल्यांत जातें आसा आनी तें कोण करते आसा जेजू करते आसा तर जेजू कोण देव जेजू जावन आसा देव सी हीज आयडेंटिटी इज रिवील्ड पळया जीजस आयडेंटिटी इज रिवील्ड ताणें उक्त्यान पब्लिकली मायट नॉट हॅव सेड दॅट आय एम गॉड बिलीव इन मी ही रेअरली सेड दॅट न्ही गे अप्रूप ताणें तशें सांगूंकूच ना पूण आमकां कळीत जाता जें कितें कृत्यां तो करन आसा तें सगळें जेजू कोण म्हळ्यार सवालाक जाप दिवन आसा तो देव मगाळ बाबान आनी भयणीनो त्या पर्ण्या सोल्ल्यांत त्या दर्यांत काम करतल्यांक वावर करतल्यांक राखलेलो देव मनीस जाल्लो देव जेजू क्रिस्त ताच्या शिसांक त्या वादळांत राखलेलो देव आतां आमच्या मदें आसा तो त्याच सक्तेन त्याच बळान तो तुका राखून आसा तुका राखता सांबाळटा त्या देखून तुजो विश्वास त्या देवाच्या सक्तेचेर तूं दवरता तेन्ना ह्या वाऱ्या वादळा शांतपणा मध्ये ह्या वाऱ्या वादळा मध्ये कश्टा मध्ये ना हांव शांतपणे रावता म्हजो देव हांवें आशिल्ल्या त्या शांतेच्या दोंगराक म्हाका खंडीत पावयता म्हळ्यार विश्वासान तूं आसता तेन्ना तूं कितें जाता गे म्हळ्यार त्या वादळाक लागून तूं जिवीत होगडायनाय नश्ट अनुभव करनाय बदलाक त्या तुज्या विश्वासाक लागून तुवें देवाच्या सक्तेचेर दवरलेल्या त्या विश्वासाक लागून तूं आशिल्ल्या त्या बंदराक तूं पावयताय ज्या देवाच्या सक्तेचेर तुवें विश्वास दवरला ती सकत त्या बंदराक तुका पावयता हो जावन दी मंगळ भावने बीन तुजो म्हजो आमचो हर एकल्यांचो विश्वास ह्या विश्वासान आमी सोडूंक आनी वाडोवंक देवाची मजत ह्या मिसाचें बलिदान फुडें व्हरता आसतना आमी मागून घेवया मोगाळ भावान आनी भयणीनो देव आमकां कश्टा आकांतांतलें अनवरांतलें वाटायता आमच्या गरजांक तो पावता देवाच्या ह्या सक्तेचेर आनी चड ताका आमचेर आसच्या मोगाचेर विश्वास दवरून आतां आमची प्रार्थना ताच्या समोर दवरया सर्गींच्या बापा पवित्र सभा चलोवन व्हरच्या आनी पवित्र सभेक निस्वार्थी सेवा दिवच्या आमच्या पापा साहेबाक गवळी बापांक याजकांक धार्मिकांक राख आनी सांबाळ तांच्या वावरान तांकां फावो तो प्रतिफळ लाभे म्हण मागता बापा आमचे मागणे आयक आमच्या सर्व सरकारी अधिकाऱ्यांनी आनी राजकारभाऱ्यांनी सतानितीन आमचो देश चलोवन व्हरूंक सर्व भ्रष्टाचार आनी अन्याय सांडून दुबळ्या धाकट्यांच्या गरजांक आदार दिवंक तांकां प्रेरण लाभे म्हण मागता बापा आमचे मागणे आयक
आमच्या युवजणांनी संसारी आणि लौकिक संगतीक बुलोवन तांची जिणी होगडायन असे बघा तुझ्या पुता जेजूच्या सुवार्तेच्या स्पिरितान तांची जिणी रुपीत कर सर्गींचे राज स्थापन करूंक तांकां कृपा आनी बळ दी म्हूण मागता बापा आमचे मागणे आयक. हांगासर जमलेल्या तुझ्या मोगाळ सांता सा अंतोनींच्या भक्तिकांचेर तुजी दयाळ दिश्ट घाल. तांची मागणी आनी तेसावां तांची खंत बेजाराय आनी काळजाचे आस्कार तुस्कार हाडून ह्या पुनशत्याक आयलात तांची आशा अपेक्षा सुपळ कर आनी तांकां तुज्या भरपूर आशिर्वादांनी बर म्हूण मागता बापा आमचे मागणे आयक. शारिरीक आनी मतीच्या पिडेन कश्टांच्या सर पिडेस्तांचेर तुजो आशिर्वाद घाल. सर पिडे शिडेंतले तांकां निवार म्हूण मागता बापा आमचे मागणे आयक. ह्या पुनशताच्या अभिवृद्धीच्या कामाक विविध रितींनी आदार दिल्ल्यांचेर आनी उदारमनांच्या दानींचेर तुजो आशिर्वाद घाल आनी शंबरांनी तांकां पाठीन दी. फुडें जावं कशी सर बरी कामां शेवटाक पावय म्हूण मागता बापा आमचे मागणे आयक. एक घडीभर मौनपणी आमच्या आमच्या कसकी गरजां पासत आमी मागया. आमच्या कुटुंबाच्या सान्यांच्यो आमच्या भुरग्यांच्योय गरजो आनी कोणें आमच्या लागीं मागूंक सांगला तांच्योय गरजो आमी हाडून आयल्या त्योय देवा समोर आमी दवरया. संत अंतोनीच्या आनी ह्या पुंतळाच्या जायत्या भक्तिकांनी म्हजे लागीं तांच्या इराद्या खातीर मागूंक सांगिल्लें आसा. बरें काम मेळच्या खातीर भुरग्यांचे देणे लाभच्या खातीर जाग्याचे समस्ये परिहार जावचे खातीर हेरांच्या दोशीतावन सुटका मेळच्या खातीर आनी अशा विविध गरजां खातीर ताणें मागूंक सांगिल्लें आसा. त्यो सगळ्यो गरजो देवा समोर हांव दवरतां. सर्गींच्या बोमगाळ बापा जे सक्तेन तुवें तारवारासच्या त्या मनशांक त्या वादळांतलें राखलें गे कशें तुज्या पुतान वादळांतलें त्या शिसांक वाटायलें गे तशेंच तुंय आमचे कुमकेक येताय तुजे सक्तेन आमकां आमच्या कश्टांतलें आमच्या पिडेंतलें भायर काडताय आमच्या गरजांत पावताय म्हळ्यार विश्वासान आमी तुजे समोर दवरलेली मागणी देन आयकून घे आनी तुजे तावन आमकां आदार येवं तुजे तावन आमकां बळ आनी सकत लाभो आनी तुज्या तेच वर पदवेन आमकांय आमी आशेवचें समाधान फावो कर. हें मागणी आमी करता तुज्या पुता आमच्या सोम्या जेजूच्या नांवान आमेन. दुर्बळी आमची जिणी तुवेंच दिलेली सदेणी घेवन आयल्यो खालपेपणी नितळ निर्मळ मोनी जेजू आमच्या सोम्या संगी जमल्या तुजे लागी मानून घे ओपून घे किरकोळ आमची ही प्राणी स्वीकार कर मोगाळ बाबा आमकां सर्पिता तुका उंड्या वायना सवे भर आमचें जिवीत मोगान तुज्या. म्हज्या भावा भयणीनो म्हजें आनी तुमचें हें बलिदान सर्व पदवेदार देवा बापाक मानतात असलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मैमेक आमच्या नक्क पवित्र सभेच्या देवाक सर्वेस्पर मानून घेवं.
सर्गींच्या बापा तुझी महिमा परगटूंक पवित्र आत्म्यान भाग्यवंत पदवाच्या आंतोनीची मोत उजवाडायली त्याच पवित्र आत्म्यांक धाडून आमी संभ्रमताव त्या गुटाची चड आनी चड आमकां वळख दी ताच्या आदारान तांतू फावत्या मनान वांटो घेवंक आनी दिसपट्टे जिणेन तांचो फळ काडून हेरांक बावरताचो उजवाड दिवंक आमकां आधार दी तुज्या पुता जेजूचे नांवी सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं तुमच्या सोवे आसूं आमची काळजां उबारुया सर्वेस्पराक उबारता सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया आमी करूंक फावो सर्वेस्परा पवित्र बापा सर्व पदवेदार आनी ससनांच्या देवा सर्व काळी आनी सर्व थंय जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्याचो आंतोन तुज्या भक्ताच्या मनाक हो नोवेनाचो दीस संभ्रम तुझे पवित्र सभेक तूं फावो करताय ताचे पुण्यवंत जिवीत आमकां धीर दिता ताची शिकवण आमचे गिन्यान उजवाडायता ताच्या मागण्यांच्या धर्मान आमकां तूं सांबाळताय देखून देवदूत आनी भक्तां सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता पवित्र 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 कळपारांचो सर्वेस्पर सर्गांनी संसार भरला तुज्या वैभवा सर्गी तुकाचे सर्गी तुकाचे सर्वेस्पराचे नामी येता ताकाचे सर्गी तुकाचे सर्गी तुकाचे बापा खरंच तूं पवित्र तूंच सगळ्या पवित्रपणांची जर तुझ्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कुशेन कस मरण सुसंकवेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वाचून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें हो तुमी सुमेस्त घेयात आनी खायात ही मुची कूड तुमचे पसत समर्पूंची तेच परी जवान जातस ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें तुमी सुमेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात ही म्हज्या रक्ताचे काल्स नव्या आनी सस्नीक कराराचें हें रगत पातकांच्या बक्षाणें मेळच्याक तुमचे पसत आनी सुमेस्त मनशां पसत तें वारो उतेलें हें म्हज्या उगडासा करात भावार्थाचो गुट परगटुया जीवन
बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणेची काल तुका समर्पिता तुज्या मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतली आमी समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतेन मागता सर्वेस्परा आख्या पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी लियो आमच्या भगवंत बापा जेराल्ड आयजाक आमचे गवळी बापा आनी सगळ्या याजाकी वर्गा बराबर तिका प्रितीमगांत वाडय पुनर्जीवनपणाचो बरवसो धरून मेल्यांत ते आमच्या भाव भयणींची काकुळट कर तांकां आनी तुज्या इश्टागातींत मेल्ल्या सुमेस्तांक तुज्या परजळीत मुखार मळपळ्यांक फावो कर आमा सुमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता औंकार मुरये देवाचे मे संगाती भगवंत झुजे तुजो पती भगवंत धर्मदत्ता आनी सर्व काळी तुका मानवल्यांत त्या सगळ्या भक्तां बराबर ससणांच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांच्या संगाता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू सांगाता त्यास जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणा सर्व पदवेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका ससनांच्या ससना आमच्या सोडवंदराची आज्ञा मनांत धरून ताणें सुशिकयलेलें प्रार्थन दीर्घेवन म्हणुया आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें रास आमकां येवं तुजी कुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमचे पातकां बोगस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार सर्वेस्परासर वायटांतले आमकां निवार दया करून ह्या जिवितांत सवस्थकाय आमकां दी सर्गींचे भाग आनी आमच्या सोडवणदारा जेजू क्रिस्ताचें येणें बरवशान अतिरेकतल्यांक आमकां तुज्या उदार काकुळतेन सर्व पातकांतलें सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हणजे शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुज्या कुशा प्रमाणे तिका शांती देन एकवटान सांबाळ तूं जियेताय आनी राजभर सुलयताय ससनांच्या ससनांक सोम्यांची शांती सदां काल तुमचे सव्यासो एकामेकाक शांती दियात देवाचे शिडये संसाराचे पाप काढतेले आमची काकृत देवाचे शिडये संसाराचे पाप काढतेले आमची काकृत देवाचे शिडये संसाराचे पाप काढतेले आमकां शांती दे ही देवाची शेळी संसाराचें पाप करता ती शेळयेच्या जेवणाक पयल्यांत ती नीज जावन सुभागी सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावो ना पूण तुज्या उतरानच म्हाका भलायकी मेळटली
जिवीत मोचे नंदन करताय जिविता कुवरा कुर्पे सागर वंदने क्रिस्ता स्वागत स्वागत सर्गेराया दुर्मळ्या काळसान मोच्या शेळ्यांक राखता पाचव्या सरोवाक व्हरून पायताय जिवितासर तुतान बागयताय सर्गेच्या सुखाक व्हरून पायताय जिविताक व्हर कुर्पे सागरा वंदने क्रिस्ता स्वागत स्वागत सर्गेराया दुर्मळ्या काळसान मोच्या लापय सौम्या आस्तुची कृपा करच्या सदा आमी तुझी सेवा पिडार कर काळजांतल्या हर एक दिसा हातान सांबाळ सर्गीराया जिविताक व्हरा कुर्पे सागरा वंदने क्रिस्ता स्वागत स्वागत सर्गीराया दुर्मळ्या काळजान मोच्या जीवो उंडो तुझी विदिताय पातकाच्या पावसांतलो म्हाका राखताय प्रकाशी सूर्य तो उजवाड फांगताय जिवीत मोचे नंदन करताय जिविताक व्हरा कुर्पे सागरा वंदने क्रिस्ता स्वागत स्वागत सर्गेराया दुर्बळ्या काळजान मोच्या प्रार्थुया भोव मोगाळ बापा सर्गेच्या जेवणांत वांटो घेवन नव्या जिवान आनी गठायान आमी भरल्या भाग्यवंत आंतोनीचें शिकोवण पाळून आमकां तुवें दिल्याय त्या देण्या पासो तूं निरंतरी तुका दिनवासूंक आमकां फावो कर आनी आमचे भोंवतणी आसलेल्या नेणाऱ्यांक बाबरतासो उसवाड मेळासो करूंक तूंच आमकां कृपा दी तुज्या पुता जेजूचे नांवी सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसूं तुमच्या सोबे आसूं आनी सर्व पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशीर्वाद घालूं आमेन वचून याद क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा देवाचे वडुका
केरेकट्टे सांत आंतोनीच्या पुण्यशताक आयिल्ल्या तुमकां केरेकट्टेच्या आनी सांत आंतोनीच्या सर भक्तिकांक मोगाचो स्वागत. सुमार 400 वर्सां तावन ह्या पुंतळार सांत आंतोन ताचे विनवणेचो आदार भक्तिकांक दिवनूच आसा. ताचो अनुभव आमकां समेस्तांक जाला म्हणून हांवें म्हणयत. आयच्या दिसा परत ताची ससाई मागून ताचे मजत मागून ह्या पुंतळाक आयिल्ल्या तुमचे पसत तो देवा लागीं विनंती करून दी आनी तुमी सोदून आयिल्लो आदार तुमकां फावो करून दी म्हणून हांव मागतां. सांगाता म्हज्या दिसपट्ट्या मागण्यान तुमचे पसत मागतलो म्हणून म्हजी मागणी तुमकां हांव बसयतां. ह्या जुबल्यावाच्या वर्सा आमी आसा पुंतळाची भेट करूंक विशेष उलो पवित्र सभेन आमकां दिल्लो आसा. तुमच्या आनी तुमच्या कुटुंबा समेत तुमी करच्या भेटेक हें पुण्यशेत केदाळाय तुमकां स्वागत करता. ह्या पुण्यशेतांत हर एका मंगळारा सांत आंतोनीचें नोवेनां सांत नोवेनाच्या दिसा सकाळीं 10 वरार पवित्र सक्रामेंताचें आराधन 11 वरार मीस उपरांत नोवेन आनी उपरांत आयिल्ल्या भक्तिकांक जेवण. हर एका आयतारा हांगासर सकाळीं 10:30 वरार मीस आसा. ह्या पुण्यशेतांत भक्तिकांक हेर सवाय मेळटा. भुरग्यांक वांजेल रजार, कुटुंबांचेर वांजेल रजार, आत्मीक समलोचन आनी कुमसारां ही सेवा गरज आसलेल्यांनी फना मुखांतर सुरवेर कळून येवच्याक विनंती. हप्त्या मदें कुटुंबा समेत ह्या पंगड जावन येतेल्यांक मिसाची गरज आसा जाल्यार जोगती मांडावळ आमी घालतल्या अशें येतेल्यांनी सुरवेर सामकें कळोवचें. ह्या पुण्यशेतांत धर्मीक वस्तूंचें स्टॉल आसा. पवित्र उदक, तेल, दुंपू, कोंता, बिंतिण्यो, सांत आंतोनीच्यो लानोडी माज्यो, जेजूची सुवार्ता बूक ह्या म्हयन्याचो बायबल, वाती आनी हेर जायत्यो वस्तू हांगासर मेळटात. खंयच्या धर्मीक वस्तूंची गरज आसा जाल्यार मिसा उपरांत स्टॉलाक भेट दियात. मिसांत दिवंक कोणायकी आसान जाल्यार दफ्तरांत मिसां घेता. नोवेनांच्या आनी हेर दिसांच्या मिसाक तास रुपये 300. नोवेनांच्या दिसा मुर्दोम मीस दिवचें जाल्यार तास रुपये 500. हर एका मंगळारा भक्तिकांक दिवच्या जेवणाक प्रयोजक रावूंक अवकाश आसा. रुपये 8000 दिवन एका दिसाच्या जेवणाक प्रयोजक रावयेत. तांके प्रमाणे चड या उणें दिवन ह्या जेवणा बाबतींत आदार दिवयेत. ह्या पुण्यशेतांत अभिवृद्धीची जायतीं योजना हाती घेवचे चिंताप आसा. ह्या योजना पैकी आमी हातीन धरलें पयलें येवजण निर्गतिकांच्या आसऱ्याचें येवजण. हें येवजण पंता पावोन निर्गतिकांक फुंक्याक वस्ती आनी जेवण दिवंक आमी आशेतां आनी हें येवजण डिसेंबरांत आमी पंता पावोवंक चिंतलां आनी फेब्रुवारींत रिलेकेच्या फेस्ता दिसा ताचें मुक्तावन आमी करतल्या. आनीक जायतो वावर आसा, जायतें काम आसा. हे दिशेन ह्या काकुळतीच्या कामांत तुमचें दान दिवन तुमकां कोणायकी हात मेळोवंक आसा जाल्यार तुमचें कुशेचें दान आमी मोगान स्विकार करता. तें तुमी दफ्तरांत आमकां पावीत करियेत. ह्या पुंतळार वर्सांत 2 वार्षिक फेस्तां आमी आचरण करता. फेब्रुवारीची 15 तारीख आनी जुनाची 13 तारीख. ह्या वर्सा फेब्रुवारी 15 तारीख आयतार येता जाल्ल्यान दीस आमी बदलूनची साध्यता आसा. चड करून 17 तारखेर मंगळारास आमी फेस्ताचें आचरण हांगासर करचें चिंताप आसा. ह्या फेस्ताक तुमकां हांव स्वागत दितां. आयच्या दिसा देवस्तुतेक आदार दिल्ल्यांचो हांव उपकार दवरतां. प्रत्येक जावन आमकां संगीत दिलां. फेलिक्स डिसोजा, पियूस नगर फिरगजेचो आनी संगता आमकां एका मंगळारा कुमो करूंक येता लॉयड रिबेरो गंगोळ्ळी ताचो. आनी संगता आमकां किर्तनां गावंक कुमो करता रिना मेंडोन्स तल्लूर. आनी संगता गायन गावंक आमकां कुमोक करना सांत रोजी, फिलोमिना आनी जेनिफर. तांचो उपकार दवरता. तांकां देव बरें करूं. आमी समेस्तां उबे रावया. नोवेनांचें गीत आमी गावया. नोवेनांची सुरवात आमी करया. Dorian sankling to formaita
आंगलांग पांगलांग बेऱ्यांक पावता कितें सांडल्यार दाखोवन दिता ल्हाना व्हडा बुजोन धाडटा पान नंबर 16 नव्यानांच्या मागण्या सांगाता म्हणया ह्या वर्त्या सांत आंतोनी तुज्या मागण्या वरवीं मौन सूख अनवरां देंवसार आनी स तरांच्या वासाची पिडा पयस सरता म्हूण उगडास कर तुज्या मारिफात पिडेस्तां भलायकी मेळटा उसांबल दर्ये थंड जातात बंदिवानाचे संकले तुटून पडतात तोंटे उठून चलतात कुरडे पळयतात केपे आयकतात मणे उलयतात भायर पडिल्ल्यो वस्तू मेळटात ल्हान व्हड तुजे कडेन मागतात आनी मागलें सर तांकां मेळटा तुजे वरवीं आपाय ग्रास सर पयस जातात आनी आमच्या सर गरजांत पावताय सर पातणी तुजें दवण तुजें कुमक आमी मागतांव इतले बडे आशेन आमी मागतांव तें सर आमकां जोड दिवन तुजे पदवे संवसाराक दाखय आमेन पान नंबर 18 केरेकट्ट्याच्या सांत आंतोनीक मागणे हे केरेकट्ट्याच्या असर्या घरा पदवाच्या सांत आंतोनी तुज्या असर्या मारिफात तुजी मजत मागून ह्या पुणशताक आयलेल्या सर भक्तिकांक तूं पावताय तांचे मागणी आयकताय आनी तांचे कश्ट हळू करताय सबार जाती खातीर लोक येवन तुजे लागीं मागता आनी तूं तांच्या गरजां पावताय देवान तुका दिल्ल्या सबार देण्या पैकी असर्यांचे देणे विशेष ह्या असर्यांचे सक्तेन आमच्या सर कुडी आत्म्याच्या गरजां पाव म्हूण तुजे लागीं कलतेपणी मागतांव सांत आंतोनी मुखांत्र देवान फावो केल्ल्या सर उपकारांचो उगडास आमी काडया ताका आमी अर्गां दिवया एकल्याक दुबाय ड्रायव्हिंग लायसन्स मेळना बरें काम फावो जालां एका भयणीक सुमार 16 वर्सां उपरांत भुरग्याचें देणें फावो जालां पर एका भुरग्याक हांगासर आपण हाडिल्लें तें प्री टर्म भुरगें वेंटिलेटरार आशिल्लें आनी तांणी ससाय मागिल्ली आनी तें भुरगें आतां मस्त बरें आसा उलयता एक्टीव जालां एकल्या बाबाक एका ब्रेनांत कितेंगी समस्या आशिल्लें कितेंगी ग्रोथ आशिल्लें ताका एक्सिडेंट जाल्ल्या वेळार एक्सरे काडटा आसतना तें कळ्ळें आनी ताचे उपरांत तें सर्जरी करून काडूंक मस्त त्रास आशिल्ले पेरंट्सांक डॉक्टरांनी आपूण सयत सांगलें की आमी सर्जरी करता आसतना इल्लें सोडून जाल्यार तरणाट्याक सोलोवंक जावचें ना या ताजें उलोवणें बंद जायत तांणी देवाचेर विश्वास दवरून सांत आंतोनीचे विनवणेचेर विश्वास दवरून संमती दिली आनी ते म्हणटा भुरग्याक सोडून जाल्यार हांव पळयतां म्हणल्यार त्या धैर्यान हांवें ओके म्हणलें आनी आमकां देवाचेर सांत आंतोनीचे विशेश पातयेनी आसली म्हणून ती सांगूंक लागलीं आनी कितेंच कॉम्प्लिकेशन नासतना कितेंच वायट जायनासतना त्या भुरग्याचें ऑपरेशन जालां आनी तो बरो आसा परच्या दिसा ती हांगासर आयली ह्या सर उपकारांक आनी आमकां मेळ्ळ्या उपकारांक अर्गां दिता आसतना ताच्या यस्स सक्तेन आमच्या गरजां तो पावतलो आनी सांत आंतोन आमच्या पासत विनंती करतलो म्हणल्यार विश्वासान आमची मागणी आमची तेसावां ताजे समोर दवरया बरी सैरीक मेळच्याक बरी भलायकी मेळच्याक गल्फान बरें काम मेळच्याक दिल्ले पयशे फाटीं मेळच्याक कुटुंबान भलायकी माया मोग आनी शांती समाधान आसच्याक रीण फारीक जावच्याक वायट संवय सोडच्याक भुरग्यां सारकें उलोवच्याक डिलिव्हरी बऱ्यान जावच्याक बरें काम मेळच्याक एंट्रन्स एग्जाम बऱ्या रितीन प्रिपेर करच्याक तोंडांतले फोड मुमरां गूण जावच्याक मायग्रेन गूण जावच्याक व्यापार बरो जावंक कोर्ट केस बेगीन सित्यार्थ जावंक भुरग्याचे देणे मेळोवंक विजा मेळोवंक जर्मनीची लँग्वेज भास बऱ्या रितीन शिकोवंक बरें शिकून बरें काम मेळोवंक शिकलेलें उडासान दवरूंक अर्थीक समस्या पयस वचोवंक तकली दूख पिताचे समस्या निवारूंक राग आनी हट पयस जावंक इराण आनी इस्रेल झुज संपूर्ण रितीन रावंक पांय पाट काळजाची दूख गूण जावंक
रिपोर्ट नॉर्मल येवंक नेगेटिव्ह येवंक PFचे पैसे मेळोवंक रक्तांत आनी आंगांत आसलेली एलर्जी गूण जावंक एकल्याचें मन परिवर्तन जावंक पोटाच्या स्कॅनिंगाचो रिपोर्ट नॉर्मल येवंक हाताचे समस्या निवारूंक दांत दूख गूण जावंक गल्फान बऱ्या रितीन पैन करूंक एकल्यान मिसांत भाग घेवंक कंपनींत काम मेळोवंक करूंक स्वंत घर बांदूंक काजारी जिवितांतले समस्या पयस वचोवंक माया मोग सोडोवंक BP कंट्रोलार येवंक फिट्स पिडा गूण जावंक ITI एग्जामांत पास जावन बरें काम मेळोवंक पायल्स आनी शुगर बरें जावंक घराक आनी जाग्याक वाट मेळोवंक जाग्याचे समस्या परिहार जावंक सर पिडा बरी जावंक कुटुंबान शांत समाधान आसूंक भुरग्यांचे देणे मेळोवंक येवंकासचे पयशे येवंक बरी सेरीक मेळोवंक मोबायल आनी फ्रेंड्स हातावन सुटका मेळोवंक दुबायंत नर्साचें काम मेळोवंक बेगीनच भुरग्यांक देव भिरांतेन वाडोवंक बरी मोत मेळोवंक मोबायल एडिक्शनान तावन पयस रावंक ह्या गरजांत आमचे गरजो आमी मेळोवया आमचे मागणें फुडें व्हरया यो आमच्यो सर गरजो देवा आमच्या बापाच्या पांयतळीतून दवर तुज्या मोगाळ विनंतेन काकुळदार देव ते मागणें स्विकार सुंदी सर कश्टांतल्या विघ्नांतल्या आनी वरांतल्या पिडेशिडेंतल्या आनी वायटांतल्या आमकां तो निवारून दी अशें तुजे तान मेळिल्ल्या उपकारा मारी फात सर पदवेदारा देवाक ताच्या पुता जेजूक आनी पवित्र आत्म्या महिमा जावं दी आमेन सांत आंतोनिया मपोसोत विनंती कर क्रिस्ताच्या बसण्याक आमी पोवचोवचे खातीर प्रार्थया सर पदवेदारा देवा तूं एकलोच विचित्र आनी अजापां करताय आमी तुजे कडेन परतून मागता तुजो सेवाक सांत आंतोनीची जीब ताच्या मरणा उपरांत जशी कुसान आसता सांबाळली तशें आमी ताच्या पुण्या वरवीं आनी देखी वरवीं सदां काळ तुका हो ग्लाब दिवंक आनी वर्णोवंक आमकां फावो कर आमेन पिडेस खातीर मागणें सर पिडेस भुरग्यां खातीर आस्पत्रेन चिकित्सा घेवन आसच्या खातीर आमच्या कुटुंबांत आसच्या हर एकल्याच्या बरे भलायके खातीर तांची पिडा पयस वचे खातीर मागया सोम्यांचे नांवी आमचो आधार ताणे रचला सर्ग आनी संसार सोम्या दयनायक आमचे मागणें आनी म्हजे बाब तुजे मुखार पावून दी सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसूं तुमचे सोबे आसूं प्रार्थुया सर पदवेदार आनी ससन देवा तुजी गुण करचे सकत पिडेस कुणीने वतून कोस्तोंच्या तुज्या भुरग्यांक तूं आशिर्वादीत करताय आनी व्हडा मोगान सांबाळताय ह्या तुज्या विश्वासी साकरांचे तूं दयाळ दिश्ट घाल सर बांदपासांतले तांकां सोडय मोतीचे आनी कुडीचे सर दूख तांचे तान पयस कर तुज्या अगणित काकुळतीचेर पातयेवन आयिल्ल्यांक तांकां तुज्या भक्ता पदवाच्या भाग्यवंत आंतोनीचे प्रत्येक मजतीन कुडी आत्म्याची भलायकी लाभय ह्या पुणशेतान तुज्या दैवीक सहवासाचो संतोष आनी समाधान तांकां मेळ्ळें म्हणली दादोसकाय तांचे जावं दी अशें शांती जोडोलीन ती तुजें साकरां जेजू क्रिस्ताचे शिकवणे आनी देखी प्रकार सोलून तुजो मोग आनी बरेंपण पासारचें करी भक्तिवंतान जावन जियोवचें आनी तुका महिमा दिवचे भाग तांकां फावो कर क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमेन सोमे जेजू क्रिस्त तुमचे सोमे राव आनी तुमचें संरक्षण करूं आमेन तुमच्या भितर तो राव आनी तुमकां सांबाळलो आमेन तुमच्या मुखल्यान तो राव आनी तुमकां वाट व्हरून तुमच्या पाटल्यान तो राव आनी तुमकां राखूं तुमच्या वयर तो राव आनी तुमकां आशिर्वाद दिवं आमेन रेलिकेचो आशिर्वाद आमी घेवया आनी सर पदवेदार देवा बापाचो आनी पुताचो आनी पवित्र आत्म्याचो आशिर्वाद तुमचेर देवो आनी सदां काल रावो आमेन आमी सुमेस्त उबे रावया जेवणांचेर आमचे मागणे आमी म्हणया प्रार्थुया सर्गेंच्या बोमगाळ बापा तुज्या उदारपणान सांत आंतोनीच्या भक्तिकांच्या उदार देण्यान हें जेवण तुवें आज आमकां फावो केलां ह्या जेवणांचेर तें जेवण आमकां तयार करून दिल्ल्यांचेर ह्या जेवणाक स्पॉन्सर रावलेल्यांचेर आनी हें जेवण सेमतलें आमचेरय तुजो आशिर्वाद घाल हें जेवण सर्गेंतावन जायतीं कृपा बेसावां आमकां दिवचें जेवण जावन तूं आशिर्वादीत कर बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्यांचे नांवी आमेन
निमाणें गीत आमी गावया. करे परिपालक रे संत अंतोनिಯವರೇ पालक रे परिपालक रे संत अंतोनिಯವರೇ ಪಾದ್ವಭೂರಿನ ಪರಿಮಳವೇ ಪ್ರಾರ್ಥಿಸಿ ನಮಗಾಗಿ ಪಾದ್ವಭೂರಿನ ಪರಿಮಳವೇ ಪ್ರಾರ್ಥಿಸಿ ನಮಗಾಗಿ ಯೇಸು ಬಾಲರ ಕರದಲ್ಲಿ ಪಿಡಿದ ಪವಾಡ ಸಂತರೇ ಯೌವನದಲ್ಲಿ ಸುವಾರ್ತೆ ಸಾರಿದ ಅದ್ಭುತ ತಾರೆಯೇ ಯೇಸು ಬಾಲರ ಕರದಲ್ಲಿ ಪಿಡಿದ ಪವಾಡ ಸಂತರೇ ಯೌವನದಲ್ಲಿ ಸುವಾರ್ತೆ ಸಾರಿದ ಅದ್ಭುತ ತಾರೆಯೇ ಎಮ್ಮಯ ಕೋರಿಕೆ ಕರದಲ್ಲಿ ಪಿಡಿದು ಕ್ರಿಸ್ತಗೆ ಅರ್ಪಿಸಿರಿ ಎಮ್ಮಯ ಕೋರಿಕೆ ಕರದಲ್ಲಿ ಪಿಡಿದು ಕ್ರಿಸ್ತಗೆ ಅರ್ಪಿಸಿರಿ ಪ್ರಾರ್ಥಿಸಿ ನಮಗಾಗಿ ಪ್ರಾರ್ಥಿಸಿ ನಮಗಾಗಿ ಪಾಲಕರೇ ಪರಿಪಾಲಕರೇ ಸಂತ ಅಂತೋನಿಯವರೇ ಪಾಲಕರೇ ಪರಿಪಾಲಕರೇ ಸಂತ ಅಂತೋನಿಯವರೇ ಪಾದ್ವಭೂರಿನ ಪರಿಮಳವೇ ಪ್ರಾರ್ಥಿಸಿ ನಮಗಾಗಿ ಪಾದ್ವಭೂರಿನ ಪರಿಮಳವೇ ಪ್ರಾರ್ಥಿಸಿ ನಮಗಾಗಿ मोगाळ पुत्रा सोवे ओंकार मरी आशीर्वाद देव आमकां बगेन पुरुषाच्या कृपेन निवारण आमच्या देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाच्या आणि पुताच्या आणि पवित्र आत्म्याच्या नावे आमेन.